कशें हांगा कुडचड्यार कशें तुमकां सपोर्ट मेळटा? आयज आमचो मार्केट विजीट जो आसा तो कुडचड्यार आसा आनी कुडचड्याचो मार्केट आमी आयज सुरवात केल्ली आसा. खूब बरो रिस्पॉन्स जो मेळटा आनी लोकांक जे परिवर्तन जाय, बदल घडपाक जाय अशें प्रत्येक आमी जेन्ना शॉपाचेर वयता जावं लोकांक मेळटा ते प्रत्येक जाण असोच सांगता की खंय ना खंय चेंज जावपाक जाय, खंय ना खंय बदल घडपाक जाय. आनी लोक आयज निराशी जाल्ले आसात. तुमी पळयता आसतले कितलेशे विशय जे गोंयकारांच्या हिता खातीर जावपाक जाय आसले मात ते जाल्ले ना आनी कितलेच फावट आश्वासनां दिल्लीं आसा. जशें की कुडचड्यार एक मेजर इश्यू म्हणटा तो मायनींग. आयज मायनींग ठप्प जाल्ल्या कारणान कितलेशे बेकारी वाडलेली आसा. ट्रक जावं ट्रान्सपोर्टेशन जे आसा ते ट्रान्सपोर्टेशन बंद जाल्लें आसा. कितलेशे जाण एवरी टायम कितें करता, रेव्हेन्यू म्हटल्यार तेंचो जो उद्योग चालू करपाक लागून म्हटल्यार जेन्ना सरकार घोशणा करता की आमी उद्योग चालू करतले, जो मायनींग आसा ती चालू करतले, तेन्ना हे इन्शुरन्स करता, रोड टॅक्स भरता आनी तेजे नंतर परत मायनींग चालूच जायना. जो डंपिंग जो आसा ते चालू जायना. फक्त थोड्याच मोजक्या हितून हे चालू जाल्ले आसा आनी हे प्रत्येक गोंयकारांक जेन्ना आमी भोंवले, डोर टू डोर गेल्ले जावं लोकांक मेळ्ळे तेन्ना मेजर जो इश्यू आसलो तो मायनिंगाचो. ह्या बेल्टान चड मायनींग आसल्या कारणान जावं मार्केटान बसून ज्या प्रमाणान पयलू जो उद्योग जातालो, जो धंदो जातालो तो आयज कमी जाल्लो आसा आनी सगळ्यांक खबर आसा. आनी हेजो जो बीजेपी सरकारान म्हटल्यार इतली 2012च्यान जो मायनींग बंद जाल्लो तो आयज 2024 जाल्ले. प्रत्येक वर्सा जेन्ना इलेक्शन येता ते इलेक्शन लागीं पावता, झेडपी इलेक्शन लागीं पावले तेन्ना पेडे खावयले. तेजे नंतर जेन्ना लोकसभा इलेक्शन येयले, लोकसभा इलेक्शना टायमार तेंच्यान सांगले की आमची मायनींग चालू जातली म्हणून. परत आतां विधानसभा इलेक्शन गेले, ते विधानसभा इलेक्शनान तेन्नाय सांगलेलें तेंच्यानी की मायनींग चालू जातली. बट अजून पर्यंत तेंच्यांनी जे ठोर प्रमाणान ते काम करपाक जाय जावं मायनींग सुरवात करपाक जाय ते अजून पर्यंत जाल्ली ना. तशेंच तुमी पळयता आसतले आयज कितलेशे धंदे जे आयज ठप्प पडलेले आसा, बंद जाल्ले आसा आनी खंय ना खंय उद्योग जनरेट करपाक जाय तो पासून केल्लो ना. आमी पळयता एग्रीकल्चर महान म्हटल्यार शेतकाऱ्यांक, आयज शेतकाऱ्यांक जो काजूचो दर मेळपाक जाय तो काजूचो दर मेळना. जावं शेतकारी जे आसा तेंचे जो उसाचो हे आसा, आयज तुमी पळयता काजू फॅक्टरी हांगा कितलेशे ह्या वाठारांतूय शेतकार आसा ते शेतकारूय तेजेर डिपेंडंट आसले, तेंकाय आयज थंय उद्योग मेळना. म्हटल्यार अशे कितलेशे प्रमाण आसा जे म्हारगाई जी वाडयल्या बीजेपीन जी डबल इंजीन म्हणटा, मात म्हारगाई इतली वाडलेली आसा की माथ्या वयल्यान गेल्ली आसा. आयज प्रत्येक गोंयकार जो आसा आयज निराशी जाल्लो आसा, तांकां खंय ना खंय बेजार जाल्लो आसा, विटलोलो आसा. हो सरकार जी फोटिंगपणां सांगता आनी जे काँग्रेस तांकां सपोर्ट करता, जे आमदार निवडून गेले ते काँग्रेसीचे आयज बीजेपीन आसा आनी ते एवरी नाव एंड देन गोंयकारांक फटयता. हेजेर आयज गोंयकार विटलोलो आसा आनी तांकां जाय की एक पर्याय जाय तो म्हणजे रेव्होल्युशनरी गोवन्स, एक प्रादेशीक पक्ष, जो पक्ष गोंया खातीर काम करता, गोंयकारां खातीर काम करता, गोंयची उदरगती खातीर काम करता, गोंयकारांचो फुडारा खातीर काम करता. आनी प्रत्येक गांवागांवांनी जेन्ना आमी रेव्होल्युशनरी म्हणजे आमचे क्रांतिकारी भाव जे आयज गांवागांवांनी भोंवता तेन्ना तांकां खूब बरो प्रतिसाद मेळटा. आमचो डोर टू डोर कॅम्पेन पासून ऑलमोस्ट 80% सुमार कंप्लीट जाल्लो आसा. एक 20% उरलेलो आसतलो, पण तोय आतां बेगांच्या बेगान आमी कंप्लीट करून काडटले. 1 म्हयनो जालो तुमगे कॅम्पेन चालू जाल्लें, पळय तुमगे कॅन्डिडेट भोंवता, तुमकां कशें दिसता सावथ गोवा तुमचो कॅन्डिडेट आसा तेजे आतां जे मेन म्हळ्यार 3 पार्टी आसा, काँग्रेस, बीजेपी आनी आरजी, हे भितर तुमी खंय पळयता तुमकां? पळय आमचो पयलो म्हणजे आमचो जो कॅन्डिडेट डिक्लेअर जालो तो डिसेंबरान डिक्लेअर जालो आनी डिसेंबरान जावन आमचें जे काम आसा ते सुरवात जाली. कंटिन्युअसली डोर टू डोर कॅम्पेन आमचो कॅन्डिडेट रोबर्ट पेरेरा हो कंटिन्युअसली डोर टू डोर कॅम्पेन करता, लोकां मेरेन वयता, लोकांक मेळटा. तशेंच कितलेशे मार्केट विजीट्स, हेज्या पयलीं आमी आनीक मार्केट विजीट्स केल्ले, जावं आनीक मिटिंग्स ज्यो पर्सनल लेवलाचे मिटिंग्स आसा, कॉर्नर मिटिंग्स आसा, बारीक बारीक बसका आसा, ह्यो सगळ्यो घेतल्यो, लोकां कडेन जाणून घेतले तेंचे विशय कितें आसा ते. आनी आमचो जो कॅन्डिडेट आसा ताका खूबसो टायम मेळलो लोकांक फुडें वचपाक. आतां तुमी पळयता आसतले हे दोनी पक्ष जे सेंट्रल पार्टी आसा, सेंट्रल पक्ष आसा, दोनूय पक्षांनी आतां हालींच कॅन्डिडेट डिक्लेअर केल्ले आसा. म्हटल्यार ते केन्ना तरी वयतले. आयज ते बेश्टे वयता आनी येता, मात तांकां ग्रावंड लेवलाचेर कितें घडटा आनी कितें चलता हें मात बसून खबर ना. आमच्या कॅन्डिडेटाक प्रत्येक गांवांची जी म्हायती आसा, जे म्हायती ताणें घेतलेली आसा आनी ही म्हायती खंय ना खंय पार्लिमेंटान पावपाक जाय. आमचे विशय, गोंयकारांचे जे विशय आसा हे जाणून घेवपाक जाय, कित्याक हे अपयशी ठरले. बीजेपी अपयशी ठरलेलो आसा आनी काँग्रेसूय अपयशी ठरलेलो आसा. हेंच्यांनी इतली वर्सां जी फोटिंगपणां केल्या आनी गोंयकारांक म्हटल्यार आयज सादें उदक बसून सप्लाय मेळना. आयज कितलेशे वाठार आसा ज्या वाठारांनी आमी भोंवल्ले आसा, गांवांनी भोंवल्ले आसा, थंय आज सादें बेजीक नेसिलिटी म्हणटा ते उदक सारको मेळना, अजून पर्यंत टॉयलेट फेसिलिटी सारकी ना. सो हे फोटिंगपणां जी आसा हे दोन्ही सरकारांनी केल्ले आसा आनी खंय ना खंय गोंयकारांक थंय थांबयल्ले आसा, गोंयकारांक थंय दवरले आसा. आनी हेजो जबाब जो आसा हो मतदार, हो गोंयकार जो आसा तो भायर सरतलो, रागान भायर सरतलो, कित्याक प्रत्येक गोंयकार आयज हट जाल्लो आसा. आयज खंय ना खंय तांकां काळजाक लागलेलें आसा की एवरी नाव एंड देन तुमी फोटिंगपणां करता म्हणून. तुमी पळयले केपें तालुक्यांत, केपें सांगे, तुमकां कितें दिसता लोकांचे इश्यूज कितें आसा आनी तुमकां लोकां कडल्यान कशें रिएक्शन मेळ्ळा?
तूं आतां केपें बाबतींत उलयलें म्हणटा केप्याची आमी ग्रावंड रियलिटी पळयली ती जाल्यार लिटरली आमकां रडपाक येवपाचें कित्याक केप्यांचे जितले पळय पॉलिटिशियन सांगतात केपें बेस्ट आहा केपें हें केलें केपें तें केलें सगळीं सांगतात बट तूं केन्ना ते गांवांत घुसला हांव सगळ्या पॉलिटिशियनाक विचारता जावं ते बीजेपी जावं ते काँग्रेस जावं ते आनी कोण आरजीपी सोडून ते कोणाकूच गेले ना हर घर जल मी म्हणटात फॉर एक्झाम्पल हो नाऱ्याक येता इव्हेंट करताले हे केपेंचे गांवांत फॉर एक्झाम्पल केपें म्हणटा केपेंचे गांवांत दर घरांत हर घर बॅरल जाल्ली आहा इंटिरियर रिमोट एरियाक वचपाक जाय तुमी त्या लोकांक तुमी फकत दांबून दवरल्यात कित्याक आमची ही आयज आमी मार्केटाक आहा ही सेकंड फेज फर्स्ट फेज म्हणटा ती आमी डोर टू डोर केल्या गांवांत बारीक इंटिरियर गांवांत भोंवल्यात इवन हांव काल पासून काणकोणच्या गांवांत आसलो लोकांची रियलिटी ग्रावंड रियलिटी आमी सोजमोन घेवपाक जाय हिंगा मार्केटाक रावन उलोवपाक सगळें सोंपें आनी हेच दोनूय पॉलिटिकल पार्टीन केलां काँग्रेसीनूय केलां आनी बीजेपीन केलां येयले नाक्या रूप रावले भाशण टोकली घरांत घुसोन पळय तेंची परिस्थिती कितें आहा ती हे गोंयकार लोकांक काबार केले तुमी अक्षरशः पोटिंगपणाची आश्वासन दिवन आनी जे कार्यकर्ते म्हणटात ते न्हू आयज तेंची कार्यकर्त्यांची तांकां आपली रियलिटी तेंची कळ्ळो आयज कार्यकर्त्यान आज पासून दिल्यार हाती सॅनिटायझर लागलो आहाय आयज तुमचे दोळ उगडले आसतले कार्यकर्ता आयज फकत ना तुमी झेंडे घेवन नाचपाक उरल्यात आयज